आदिवासी समाजा खातीर केंद्र सरकार बरें काम करता. गोंयच्या आदिवासी समाजाची मागणी तडीक लावंक यत्न करतले म्हूण केंद्रीय राज्यमंत्री सुदर्शन भगत उलयला. फाटले 2 दीस तो गोंयचे भोंवडेर आशिल्लो. राज्य सरकार आदिवासियों के लिए, उनके उत्थान के लिए, उनके विकास के लिए बेहतर कार्य शिक्षा के क्षेत्र में, स्किल डेवलपमेंट के दृष्टि से, उनके बीच में सड़कों का, बिजली का, पानी का, ड्रिंकिंग की व्यवस्था कैसे हो सके, उनकी स्वास्थ्य की भी चिंता निश्चित रूप से मंत्रालय कर रही है। कल की एक बैठक में हमारे आदिवासी नेताओं का मिलना हुआ था और लोगों ने अपनी बात रखी है। मैं निश्चित रूप से प्रयास करूंगा, इनकी मांगों को आगे बढ़ाने का काम मैं करूंगा और निश्चित रूप से इस राज्य में अलग से पॉलिटिकल एसटी असेंबली खास करके उसकी मांग यहाँ उठ रही है और हमने कल के कार्यक्रम में भी मुझे लगता है कि खास करके अपने ट्राइबल कम्युनिटीज़ के लोग और यहाँ की जो ट्राइबलों से संबंधित, आदिवासियों से संबंधित जो संस्थाएं हैं उसके लोग मुझसे व्यक्तिगत मिले थे, मैं उनके कार्यक्रम में भी था और हमने सहयोग करने का, हमने भरपूर सहयोग का हमने आश्वासन दिया है कि मैं प्रयत्न करूँगा, सकारात्मक प्रयास होगी हमारे तरफ से। गोंयच्या आदिवासी समाजा खातीर राज्य आनी केंद्र सरकार एकठांय वावुरतले. निकतेच आमचे वेगळे वेगळे अधिकारी जे आशिल्ले ते अधिकाऱ्यांनी आमच्या गोंयच्यो स्किमी त्याच बरोबर सेंट्रल स्किमीचो पोजिशन कितें आसा, ताचो स्टेटस कितें आसा तो माननीय मंत्र्याच्या मुखार मांडिल्लो आसा आनी आमी खूब आशावादी आसात. माननीय मंत्र्यान आमकां खुबशें एश्योरन्स दिल्लें आसा, सहकार्य करपाचें एश्योरन्स दिल्लें आसात आनी गोवा एक स्पेशल घेतलें अशें तांच्यांनी एक उतर दिल्लें आसात आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचे जे प्रपोजल्स जे आसात केंद्र सरकारा कडेन पावपाक जाय त्या दृश्टिकोनांतल्यान ऑलरेडी आमी पायपलायनीन आसात. बाय ह्या 15 दिसां भितर ज्यो काही गोश्टी आमकां ह्या 2017-18 ह्या सालाक आमकां मेळोवपाक जाय त्या संदर्भान आमी सगळे प्रपोजल दिवपाचें आमी थरयलेलें आसा. प्रुडंटा खातीर तुळशीदास च्यारी.